शिवाची गाडी पळयात सामके चकाचक करून हाडला. बरो फटको पडलेलो आसा आनी भितर पळोवपा जाय. भितर सामके कचरो भरलेलो, सामके क्लीन केला हे पळयात. आनी फाटल्यान पळोवंक जाय उगी राव सगळें क्लीन केलें ना. हांव इतलो कचरो भरलेलो हांगासर की उदकाची बाटली आनी कितें बाटली सगळें. तर तुमकां सांगलेलें हांवें गाडीनी सर्विसिंगाक दिलेले आयज मेवळें मेजर सर्विसींग. कितल्या वर्सांनी केलें तुवें? मदीं केलें तुवें न्ही? मदीं केलें तुवें, मदीं करतालो तूं, पण हो सामको मेजर. क्लच प्लेट फुल न्यू सगळें केलें तुवें. आसूं 1,12,000 जालें न्ही. कितले जाले? 1,12,000 कितें किलोमिटर? हांव समज बील म्हणून किलोमिटर 1 लाख जालें. जितले आयज सर्विसींग करा तितले फटको पडला. चल चला ते आसात ते फाटले ग्लास बंद कर. आता न्यू दिसता. रितिकू म्हणटालो गाडी सामकी न्यू दिसता. खंय सामकें हें जाल्लेलें सारकें हांगा इतले डॅमेज जाल्लेले सारके. हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशे आहा तुमी? ऐकता हाय. आमी सगळीं बरी आसा. हय तेच म्हणटा शिव. परवरी रोड म्हटल्यार जशे रोड तशे तुजी गाडी. रोड बरे असल्यार गाडी तुजी बरी उरता. रोड सारखे ना जाल्यार की कोण हाय बाय करता. सो रोड सारखे ना जाल्यार गाडीचे काय गॅरंटी ना. सो ते एक ओके. सो सर्विसींग दिल्ले आयज मेवळे गाडी सामके चकाचक. जरा फाटल्यान पळोवपा सारखे आहा. इतले कचरो भरलेले फाटल्यान. खंय पेपर आनी कितें कितें सगळें क्लीन केलें. सो 2 दीस लागले न्ही? 2 दीस घेतले. 2 दीस आयज मेवळे. ओके. सो 1 मिनट हांव सीट बेल्ट करता. सो टायम जालो आसा 4:30. आयज हांव आनी शिव वयता डेटीक. डेटीक खंय? डेट सोंपले आतां कसली पळय पळय डेट सोंपले खंय? कशें डेट सोंपले? एक टायम अशें आसलेले आवय लग्ना पयलीं कितें सांगू तुमकां. रावतालो केन्ना भायर भोंवपाक या केन्ना डेटीक या. तेन्ना ताणे बरे टायम उरताले गर्लफ्रेंडाक भायर व्हरपाक. तेन्ना टायम काम नासलें. तेन्ना काम नासलें. आतां काम येयला न्ही. कंटिन्यू काम न्ही. अरे तेच म्हटले टोटल शिव चेंज जाल्लो आसा आफ्टर मॅरेज. अक्षरशः शिव टोटली चेंज जाल्लो आसा. लग्ना पयलीं कसो आसलेलो आतां आफ्टर मॅरेज सामको चेंज जाल्लो आसा. ताका आतां टायम ना आमकां. म्हाका स्पेशली म्हाका आतां भायर भोंवंक व्हरपाक. आतां आयज हांवें ताका फोर्स केला यो म्हटलें मातशें टायम स्पेंड करया भायर. कित्याक लागून सी हांव घरा आसता म्हाजें व्लॉगिंग. हो शिव सामको कामाक बिजी आसता. ताका मातसो एक टायम जाय न्ही. खंय तरी भायर वचूंक जाय. कितें एक टायम स्पेंड करूंक जाय. रातचो सकाळीं वयता रातचो लेट येता. ताकाच खबर तेजो दीस कसो वयता ते. सो इतले हॅक्टीक इव्हेंट म्हटलें सामकें हॅक्टीक काम ते. सकाळी 4 गेला न्ही. सकाळ 4 येयला आयज. असले काम तेजे. सो कितें करतले ताका मातशें एक चेंज म्हणून जाय न्ही. काम तरी काम आसात. चेंज तरी जाय म्हटलें. चल म्हटलें आयज भायर सरया खंय तरी बिश्टी मिरामार अशें रावंड मारून येवया म्हटलें. सो आमकां एक लागींच बीच आहा थंय मिरामार. बिश्टी मिरामार खूब तेंप जाल्यार आमी वचूंकूच ना मिरामार. सो म्हटलें चल मातशें वचून येवया रोखडे. सो आई न्हिदला, इशू न्हिदला, ऋतू गेला ट्युशनाक. सो हांकां चिल्ला पिल्ला कितें हाडूंक जाय. कबाबी हड्डी तशी ना. हय कबाबी हड्डी ऋतूक हाडया खंय. कबाबी हड्डी आमी डेटी वयता म्हटलें. त्या घरांत बसूनी तो ट्युशनाक गेला. सो म्हटलें आमी मातशें वचया एक मातशें एक बिचार एक टायम स्पेंड करया. मातशें वचून येवया म्हटलें. सो तुकाय मातशें एक चेंज कशें कळ्ळें न्ही. चेंज हय. आतां गेल्ल्या कडे कितले फोन येतलो खबर ना. तो काय फायदो ना. डेटीर वता आनी खंय वच. सो अशें. सो पयलीं अशें ना आतां शिव सामको चेंज जाल्लो आसा. खंय भोंवपाक व्हर म्हटल्यार पळयता म्हणटा. पयलीं चल या आपूण टायम काडटा म्हणटा. कितलें काम असो न्ही आपूण टायम काडटा म्हणटा. कोण ना कोण मेळता आतां हात दाखयता. सो ना आतां पयलीं अशें ना. आतां पळयता म्हणटा. खंय व्हरया म्हटल्यार पळयता म्हणटा. खंयच्या तुझे ते धाकटे रावंड आसूं ते तुका लागून हांवें प्लॅन केला आयज. म्हाका सोड सी म्हाकाय मातसो एक चेंज म्हणून जाय आसलो. घरांत तेंच काम हें तें कितें सांगपाचें. डेली रुटीन तेच न्ही. मातशें चेंज मेळ्ळें. एकदम मातशें भायर पडलें न्ही मातशें बरें दिसता जिवाक. मागीर घरा येयलें की परत तेच रुटीन. सो स्मूथ चलता. गाडी केन्ना मेळ्ळी म्हणून खूब हें अशें उमेदी ना. अशें गाडी गडगड हालताले बी सामकें. सो बरें जालें केलें तें सामकें. हांगासर पळयात हांगासर न्ही इतलो कचरो भरलेलो सगळें क्लीन केला हाणें. सो बरें जालें. इतलो फटकोय पडलो. इतलो खर्च आहात न्ही. गाडी म्हटल्यार खर्च आसात. ऐका न्ही सर्विसींग आयज बेगिने कितें मागीर गाडी घेतल्या म्हणजे सर्विसींग करूंकूच जाय न्ही. बारीक बारीक सर्वे आमचे तो युट्यूब फॅमिली. हय आतां ही गाडी कोणें सर्वीस केला पळय म्हणजे खंयचे हिंदा शोरूम
तो आमचा युट्यूब फॅमिली. तुझे आवय आमचे नाव तुझे हा रसल. रसल. तो आमचं तुझे आवय आमचे युट्यूब पळयता. त्याच्या रसलचे बायल आसा पळय बापूय आनी ती इरेन. आयरीन ती आयरीन भाव भयण. भाव भयण खंय न्ही. सांगतालो म्हाका तो. खंयच्यान कमी मेळटा. तर आयरीन ती आमगेर येयलेली. नील त्याच्या आईचं नाव नील आणि आयरीन. ते आमगे दिस टायम ती फक्त हजबंड वायफूच येयल्ली आमगेर मेळपाक. काय व्लॉग करून नासलेले. ती सकाळी येयल्ली. सो तरी भुरगे येवंक नासलेले. सो आयरीन तेंचे सैरे खंय न्ही. सैरी न्हू भयण लागता न्ही बापाची भयण. बापाची भयण. ओके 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 चला पळया आज कशें कितें आहा तें. डायरेक्ट तुमकां न्ही मिरामार बिचा कडेच मेळटा. आयज सकाळच्यान कांयच व्लॉग करूं ना हांवें. म्हटलें आयज एका मातशें रिक्वेस्ट केलें यो म्हटलें मातशें भायर वचून येवया तुका मातशें बरें दिसतलें जिवाक अशें ना. हय चला ओके डायरेक्ट तुमकां आतां मिरामार मेळटा. कडक वत पडला. पावस खंय गेलो कांयच खबर ना. ह्या वर्सा पावस पण जसं आतां हांवें गोवा न्यूजार पयली की 20 सेकंडाच्यान पावस खंय म्हणटा. पण दीस इयर न्ही पावस खूब कमी आसा आनी आसलेले सगळे म्हारग जावपाचे आसा. भाजयो बिज्यो न्ही सगळे म्हारग जावपाचे आसा. खबर ना कितें जातलें फुडें काय खबर ना. सो केन्ना अशें जावं ना. मेन म्हणजे उदक न्ही. उदक तुमी सामकें जपून वापरात कळ्ळें न्ही. वेस्ट करनाकात. ते वेस्ट करनाकात उदक. कित्याक सी फुडें न्ही कांय सांगूंक शकना कितें जातलें फुडें. आतां पळय अशें केन्ना जावं ना. जून 10 तारीख म्हटलें की पावस येतालो. आतां हो आयज पळय आयज 15 तारीख आनी कितें उरला. कडक तेच कडक सामकें उदक बिदक सामकें दंपाचें उदक बी सामकें गरम येता नळार. आयदनां घासतना आमी इतलें गरम येता. सो खबर ना कितें जातलें कांयच खबर ना. अशें करून न्ही खूब भुरगे बी न्ही दुयेंस पडटा खबर आहा. ऋतुकाच्या स्कुलान न्ही खूब जाणां दुयेंस पडला आनी ऋतुकाकूय मातशें थंडी जाला. ताकाय मातशें थंडी जाला. ताका थंडी जावप खूब कमी पण दिस टायम ते जायतात न्ही एकदां एकल्या कोणाक जालें की मागीर ते व्हायरस ते ताका जालें की आतां इशूकूच जातलें. इशूकाचें नाक मातशें व्हांवता. सो आयज ऋतुकाक हांवें वाफ दिले काडा दिले आनी डॉक्टरान व्हरनाका म्हणलें ताका कित्याक खबर आहा थंडी मातशी वचूनी. ते नाकांतल्यान न्ही थंडी भायर येता ऋतुकाच्या. सो म्हटलें डॉक्टरान व्हरनाका थंडी वचूनी मागीर पळोवया इफ चड जालें कमी जायना जाल्यार मागीर व्हरया म्हटलें अशें. ओके सो ताका सकाळचें अशें कांय अशें व्लॉग बीन करूं ना हांवें. ओके चला तुमकां डायरेक्टली आतां मिरामार मेळटा. पळोवया मिरामार बीच खूब दिसांनी कशें कितें चेंजीस कितें जाला. ओके चला. सो हे पळय चर्च सामकें वत कडक बरें ब्रायट दिसता न्ही. आनी ट्युरिस्ट पळय कितले येयला. एक तांकां एक बरो चान्स शिवनात पावस ना म्हटलें की नाल्यार अशें भोंवंक मेळना न्ही पावसान. कितले ट्युरिस्ट पळय खूब लोक येयला. ट्राफीक सामकें कितले लोक पळय भितर आनी खूब आहा लोक. सो बिचार वयच्या पयलीं आमी आतां येयला काफे सेंट्रल. म्हाका थोडेशें कितें घेवंक जाय आसलेलें ऋतुकाक टिफिनाक घालपाक बीन न्ही तेजें बरें मेळटा. पास्ता बिस्ता अशें बरें मेळटा. सो तें घेवपा येयला. सो हांगासून काफे सेंट्रल न्ही बरें मेळटा पण मशरूम सामोसा खूब फेमस हेंचे. पण आफ्टर 5:30 तूं येयलें न्ही तुका हांगा मेळना. थंय सोंपता हेंचे मशरूम सामोसा बीन. सो म्हटलें सामोसा बी आतां वयतना घेवनूच या म्हटलें. सो घेतले हांवें पण एक मूड ऑफ जालो. मशरूम सामोसा काबार कर तुमकां सांगू ना हांवें पळय 5:30 जावं ना अजून. मशरूम सामोसा काबार. सो तेंचे न्यू येयला मशरूम चीज रिसॉयस ते घेतला हांवें. मशरूम चीज रिसॉयस न्यू काडला खंय ते. सो ते थोडेच उरला. म्हाका एक आतां हांवें घेतला 10 घेतले हांवें चीज रिसॉयस मशरूम. एक 3-4 उरला सोंपले. आनी दाखयता तुमकां मागीर बरें आसा तेंचे आं. बनाना चिप्स मागीर टॅपियोका ते चिप्स मागीर पास्ता आसता पास्ता मसाला तेय बरें आसता. सो खूब पयलीं हांव न्ही खूब अशें हाडटालें हाडून घरा दवरतालें कित्याक ऋतुकाक न्ही टिफिनाक सायड दिवपाक कितें. सो म्हटलें आयज घेतलें. सो म्हटलें पण मूड ऑफ जालो सामोसा मेळूंक ना म्हाका. ओके सो जालें चला वयता आतां मिरामार. चला पावली मिरामार. कडक कडक वच सामकें. म्हटलें एक 10 मिनटां रावया आनी या म्हटलें मागीर अशें ना. लोक आहा दाखयता तुमकां मागीर आसा लोक चड दिसले ना. पूण पयलीं सारकी मिरामार ना आतां. पयलीं आमी मिरामार चड वतालीं ती आमकां मिरामार लागीं न्ही आनी रश उरना चड. सो मागीर मिरामार सामकी हें जालें सारकें
न्यू इयरार विचारपा नाका आवडे या एका न्यू इयरार मी न्हू येवंक ना आमी गाडीनूच आमचे जाले न्यू इयर भायर टायम जालो ट्राफीक आसतालें हांगासर इतलें सो हे पळयात दिसपाक लागले हात लागला क्लीन सामकें ना दाखयता मागीर उदकान बी पांय घालचे ना आमी बेश्टे अशें वचून येतले पयलींच गाडी क्लीन केला आनी परत गाडी रेंव रेंव जातलो मागीर नाका बेश्टे अशें बसता बिचार आनी मातशें टायम स्पेंड करता सो हांगासर पळयात लोक तितले ना आसा पण चड ना ओके एन्जॉयिंग लोक सगळे आपल्याला एन्जॉय करता छत्री बित्री घेवन रावला हे वतान शी बरी न्हातात तूं पांय घालता येना तूं आनी बरो शूज घालून येयला बिचार अशी आमी रावंड मारी अशी नदयो सो म्हटलें मातशें एक रावंड या म्हटलें म्हणजे वॉक करया मातशें वॉकिंग जातलें अशें ना हय बरी दिसता पण कितें जावं मोरजीम बेस्ट अशें ना क्लीन वायट सायड मोरजीम सामकें बरें आहा कितें सांगू तुमकां आयलो फोन सांगू ना हांवें फोन आयलो उलय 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 सो हांगासर पळयात तुमकां न्ही दिसतले हांगा बारीक बारीक स्टोन शेल बीन दिसतले पण मोरजीम बिचार न्ही तो कांय दिसना खूब शेल पडला हांगासर बरें बरें आहा बारीक बारीक स्टोन बीन आसा हें पळयात सो जालें आमचे बिचार भोंवन असले गरमी आनी बीच जाय या म्हटलें पुरो म्हटलें चल काय ना अशें वॉकिंग गेलें आनी परत येयली सामकें एन्जॉय करता ट्युरिस्ट सामकें एन्जॉय करता न्हातात आमी या म्हटलें पुरो जायना हें वतान खूब हीट सामकें आवयस यो सो म्हटलें कितें तरी हांगासर खंय तें हें च्या पिवपाक च्या न्ही खावपाक क्रिमॉक्स क्रिमॉक्स का क्रिमॅक्स तें क्रॅमॉक्स का क्रिमॉक्स थंय वयता आमी सो म्हटलं लागीं आहा गाडी थंय पार्क केला आमी पार्किंग आसलेलें हांगासर अशें आतां थंय पार्क केला आतां तेंचें वॉकिंग वचूंक जाय आतां ओके चला चल यो क्रॉस कर गाडी येता सो पावली आमी क्रेमॉक्स मातशें करेक्ट करा इफ रॉंग प्रोनावन्सिएशन घेता जाल्यार चल आयज म्हाज्या फाटी आसूं आतां चल गो मिनी चिकन रोल आनी कितें हा केक हो नंबर हांगासर येवपाचें आनी बरें अशें टायम स्पेंड करपाचें अशें ना आनी सामकें तेंचे रोल बीन आसा न्ही चिकन रोल हें रोल सामकें रिजनेबल प्रायस आहा अशें एक्सपेन्सीव अशें ना पण बरें आसता हेंचें एकदां येयल्लें हांगासर चिकन रोल न्ही खूब लायक जाल्लें म्हाका हे कितें पेस्तो एंड मशरूम पास्ता सो शिव म्हणटा हें ट्राय करता खा आपूण पेस्तो एंड मशरूम पास्ता पळोवया ट्राय करून पळोवया कशें लागता तें सो केन्नाय तुमी हांगा येयले न्ही मिनी चिकन रोल ट्राय करा तेंचे खूब बरें आसता हेंचे पळय शिवान कितें घेतला शिवान कितें घेतला हांगासर कितें तें पास्ता मशरूम ना पेस्तो एंड मशरूम पास्ता हें अशें आसा पळोवया हें फस्ट टायम अशें आमी ट्राय करतात खावन सांगता तुमकां घे शिवान खा आं ते पाव आसा ते पावान बुडोवन खावप दिसता ना असले दिसता आमी केन्ना खावंक ना ट्राय करया लायफान सगळें ट्राय करपाचें खावून सांगता तुमकां कशें आसा टेस्ट ओके पण मीठ नाही सांगा चेंप लागता ओके अशें ओके हांव बरें आसा अशें म्हणना हांव ओके तें हें ना ओके आसा म्हणजे मीठ कमी आहा न्ही मीठ कमी आहा घालूंक मेळटलें मीठ खावंक जावचें ना ओके इतलें हें ना बरें अशें म्हणूं शकना बटर घालीक हांवें तरी दाखयलो केक घेतला खावंक दिसलें
खूब दिसांनी हांव स्वीट खाता. स्वीट खावपाचें अवॉयड केला खूब हांवें. आयज खूब दिसांनी आयज घेता हांवें. आनी शिवाचें सेकंड कॉफी. थंड रे ते इल्लेशे आहा ते पळय, देशे आहा ते कप. आसूं घे म्हटलें. आयज पार्टी हांव दिता शिवनाथ. तुका कितें जाय तें तूं घे. ओके. बरें दिसलें. केन्ना केन्ना अशें भायर येवंक जाय न्हू शिवनाथ. टायम स्पेंड करूंक जाय. हॉटेलांत खावपाचें ते प्रश्न न्ही. एट इज खंय तरी येवन पोटलो नाका सदांच. तुका हांव खावपाक व्हर म्हणना. अशें केन्ना खंय तरी येवन बिचा कडेन ना खंय तरी एक बरें खंय बसून न्ही टायम स्पेंड करूंक जाय. बरें दिसता जिवा. आयज बरें दिसलें. कितें जावं. सो हांवें न्ही काफे कॉर्नर कितें घेतलें तुमकां दाखयता. कित्याक हांव मागीर हांगाच ब्लॉग एंड करतलें म्हणजे गाडयेनूच. घे असली चकली न्ही बटर चकली घेतला हांवें 2 घेतला. ओके. सो आनी हें पळय दाखयता तुमी हें चिप्स घेतला आनी हें तिंगा म्हणटालें हांव पास्ता. इटालियन पास्ता मेळटा. बरें आसता हेंचे कुरकुरीत लागता सारके. सो ताका इल्ले इल्ले टिफिनाक घालून दिवपाक न्ही असले स्नॅक्स घेतला हांवें चडशी. आनी ट्रॉफिक पळय. पण हे रुचीक आसता. हे रुचीक आसता. एकदां घेतलें न्ही खावपाक आनीक खावंक दिसता. सद्या 2 पॅकेट घेतला. काडी नासले म्हणून हें घेतलें हांवें. सो हेंचे न्ही हें पळय शिवनाथ रिसॉयस तुमकां दाखयता. कित्याक न्यू ट्राय केला खंय. न्यू तेंच्यांनी हें केला खंय रिसॉयस. मशरूम चीज रिसॉयस. पॅकेट तुमकां सायझीन कशें कितले आहा ते. कशें प्रायस म्हाका खबर ना. हांवें 10 घेतले पळय अशें आहा. सद्या आतां खावना घरा खावपाचें. कित्याक पोट पॅक जाला खावून. ओके. आतां खंय आशिनात. आतां खंय तरी रावंडा व्हरता का बेश्टे मिरामार दोनापावल. मागीर हांव वयता डेल्फिनोजान. कित्याक आईचें मेडिसीन थोडेशें आसा. ओके घेवंक जाय. आनी थोडेशें डेल्फिनोजान थोडें सामान घेवंक जाय. ओके. अशें आसा आयज आमचो दीस. ओके. चला. टायम कळत ना. एक उमेद भायर सरपाक. पण एकदम रोखडे पळय 7 7:30 जावन गेली. पण बरो उजेड आहा भायर न्ही. भायर सामको ब्रायट. तूं गिरा म्हण पावस येता म्हूण सांग. गेला म्हणनाका. पावस जाय आमकां. ओके. चला आमची एक दोनापावल थोडे अशें रावंड मारता. ओके. चला. सो शिवाचा म्हाका कितें हाडला. सो हें आसा हें पळय गव्हर्नर हाऊस राजभवन. सो हांगाच्यान न्ही बरो व्यू मेळटा. सो शिव पावला हांगा येवया म्हटलं. पळयात बरें अशें बसपाक बी न्ही बरें आसा. आनी हें आसा मिरामार बीच न्ही ना. मिरामार बीच. ओदरा आमी थंय आसलेली. मिरामार बीच. ओदरा आमी थंय आसलेली. आतां हांगा येयला. ते गायो बीन पळयत ना आतां. क्यूट आहा न्ही. बरें दिसता. हांगासर हांव फर्स्ट टायम येयला. राजभवन येयला म्हाका शिव येता राजभवनान इव्हेंट बीन न्ही. जाल्यार इव्हेंट बीन आसता न्ही राजभवनान तो येता. पण हांव हांगासर फर्स्ट टायम येयला. बरें आहा हें पळय व्यू सामको फाटल्यान. म्हाका बेश्टें येवया म्हटलें. सो आमी आयल्या डेल्फिनोज. मँगो पळय कितलो व्हडलो. एकूच आहा. बरो व्हडलो आहा न्ही. शिवान तोंड धांपता. आमगे आसा शिवनाथ तुवें हाडला तें. बरें नांव बरयलां. सो आमी येयला बादामी ते. आमी येयला डेल्फिनोजान. सो फटाफट सामान बी घेता. बरें जाता सलाड बरें टेंडर आसता. सो जालें सगळें घेवन बी सामान. ओके. आनी मेडिसीन बी घेतलें. ओके. आतां घरा वयता. आनी आयज आमचे अशें डेट आमी स्पेंड केले. डेटीर गेल्ली आमी हांव आनी शिवनाथ. ओके. चला आतां वयता घरा. आनी हो ब्लॉग न्ही हांव हांगाच एंड करता. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करा, शेअर करा, चॅनलला सबस्क्राईब करा. तर मेळया नेक्स्ट व्हिडिओ. टील देन बाय. टेक केअर. तू बाय म्हण आनी मागीर रिवर्स घे. जालें. चला बाय बाय. बाय.